कला अकादमीच्या निमतान गोविंद गावडेचेर टिका ही राजकी खेळी, तेका बदनाम करून सकल देंवोवपाचो डाव, त्याच्या वयली टिका सोसून घेवचे नात. गोवा कलाकार ह्या बॅनरा खाला कलाकारांनी शिटकावणी दिल्या. जाल्यार राजदीप नायकान ह्या सगळ्यांक कला अकादमीत येवन आयचें नाटक पळोवचें, त्या उपरांतच आंखो देखा हाल कळटलो अशें म्हणत आयज जातल्या नाटकाचें निमंत्रण दिलां. कला अकादमीची दुरुस्ती चालूच आसा, तरीकय नाटकांत तियात्रांक थिएटर उक्तें केलां. दुरुस्ती उपरांत थिएटरांत गळटी लागल्या. PA सिस्टम चलना म्हण दरेका नाटक वा तियात्र पंगडाक आपली स्वताची PA सिस्टम हाडची पडटा. कोट्टींनी दुडू मोडूनय ही अवतिकाय आशिल्ल्यान गोंयच्या आघाडीच्या कलाकारांनी पणजे बसका घेतली. मिडियांतल्यानय चर्चा जाली. तेतून कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेचेर टिका जाली. तेका गोवा कलाकार हे संघटनेन जाप दिल्या. की कला अकादमीच्या उलोवच्या पेक्षा टिका आणि आरोप करपाचें काम चड जालें. ते आरोप आनी टिका करपी एक मोजकेच मनीस आसले. ते वातावरण पळयत तेका अशें दिसलें की ही सत्तारूढ आनी विरोधी पक्षांची बैठक काय कितें दिसता की यांच्या फाटल्यान एक राजकीय कोण तरी एक व्यक्ती आसा आणि ती ताका पुश करता की गोविंद गावडेचेर तुम्ही मातशी बदनाम करात, ताका मातसो खाली उडयात आणि एक राजकीय वृत्ती एक खेळी चालू आसा अशें दिसता. आमी सगळे बहुजन समाजाचे कलाकार आसा आणि आमी जे गोवा कलाकार हांगासर उपस्थित आसा असली टिका आणि आरोप आमी खपोवन घेवचे ना. गोवा कलाकारी संघटना खंय मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळी. आपूण कला अकादमी आसली तशी करून दिता अशें खंय ताणें हे संघटनेक उतर दिलां. ह्या जाळवणदाराचेर पत्रकारांनी प्रश्नांचो शिंवर केलो. ज्या प्रश्नांच्यो जापो गोंयच्या कलाकारांक अजून मेरेन मेळूंक नात. पळयात ते प्रश्न आनी तांच्यो जापो. कला अकादमी रिपेअर करून सुद्धा जर कला अकादमीत भितर उदक वता ते तरी खबर आसा तुमकां? पेपराचेर येयल्ले ते उदक गळटा ते सारकें आसा, उदक भितर येवप ते पयलीं जालें. आनी तुमच्या उदकाचें सांगता न्हू, ते उदकाचो प्रश्न आसा न्हू, कांय कांय गोश्टी आसतात ना जायना जनरल मरे. पूण तरी आसतना आमची नाटकां तरी आसतना आमची नाटकां जाता हें इम्पॉर्टंट आसा. ते उदक पडटा म्हणून आमी वचोंक ना. समज तुमचें नाटक आशिल्लें, नाटक चालू आशिल्लें, मदीं समज गळटालें आनी प्रेक्षकांचेर पडटालें, सो तुमकां तें पळयल्यार बरें दिसपाचें. तुमी कितें करपाचें अशें म्हणपाचें? पयलें सद्या पडोवंकूच ना. ह्या प्रश्नाचें उत्तर पयलीं गेल्यार पडले आमच्या नाटकां पडोवंक ना. तुम्ही आता सांगले साऊंड सारको हा, पण मिनिस्टरान मानून घेतला की साऊंड सारको ना. मिनिस्टरान सांगला की साऊंड सारको ना म्हणून तुमकां दिसता कशें. आनी दुसरें म्हटल्यार ते कला अकादमी तियात्र कॉम्पिटिशन जाता गव्हर्मेंटाचे, तेणी सगळ्यांनी हे बायलो साऊंड हाडलो आनी ताका सांगला, लेटरूय केल्ली हा की साऊंड सारको ना. तर तुमचो तेका साऊंड सारको जालो. ताणी भायलो लायल्लो ना साऊंड. ना साऊंड भायर हाडलो. Sir, with all due respect, तुमचं आयज media briefing कोण म्हाका. Was it to defend what is said against Govind? तुम्ही कलाकार म्हणून आमी तुमकां विचारता, सध्याचे कंडिशन आसा ते पळोवन तुमकां कितें दिसता? ना पळय, सध्याचे कंडिशन आसा त्या प्रमाणे न्हू. हांवें म्हाका दिसता आतां ती कला अकादमी ओपन केल्यार 1, 2, 3 फावटी तरी नाटकांत कामां केली. सगळें सारकें आशिल्लें. म्हाका सारकें दिसलें. साऊंड पळय, साऊंड म्हाज्या दृश्टीन सारको आसा, पूण तरी आसतना कितें अडचण जावची न्हू म्हणून आमी दुसरो हाडटा. कितें दुसरो हाडटा म्हणून आमी अडचण जाली. दुसरो हाडचो पडलो म्हणून तें सांगता तुमकां न्हू. दुसरो हाडचो कित्याक पडलो की आमकां अडचण जावची न्ही. कोणे कोणे येवन सांगलें साऊंड बरो ना, साऊंड बरो ना. आमी पयलीं तो साऊंड लायलो. पयल्या नाटकाक आमी तो साऊंड लायलो, आमकां बरो दिसलो. मागीर कितें आमकां एको साऊंड जाय आसलो. आमकां प्रत्येक सांगपाचें नटसम्राट नाटक करपा खातीर आमकां एको साऊंड जाय आसलो, तो डबल साऊंड करपाक. तो आमकां तेजेर मेळना जालो. म्हणून आमी विचार केलो की आमी दुसरो एम्प्लिफायर जो साऊंड मिक्सिंग आसा म्हणून तो हाडपाचो तयार केला. आनी मागीर तो हाडून आमी तुम्ही भायल्यान केलो ना. हेच्या पयलीं आमी भायलें सामान हाडून नासलें, फक्त आमकां एको साऊंडाक लागून हाडचें पडलें. खंय तरी सारकें ना म्हणून तुमी भायल्यान हाडून तुमी केलें. आमकां मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां आपूण ती कला अकादमी पयलीं जशी आसली तशी करतो. हो आमकां विश्वास तेजे बद्दल आसा. आदरणीय प्रमोद सावंताचेर आमी विश्वास दवरला म्हणून आमी खुशाल आसा. आनी तुमी एक प्रश्न विचारलो
कला अकादमी तुमकां सारखी आसाची दिसता काय म्हणून हांव परत एकदा सांगता, सारखी आसाची दिसता हे राजदीपाक विचारात, कारण आयजी तेजें नाटक आसा म्हणून ती सारखी आसा असं म्हणणें माझें. आणि जाणे कला अकादमीची अवतिकाय पळोवन गोंयभरच्या कलाकारांक हाळी दिली त्या राजदीप नायकान गोवा कलाकार संघटनेच्या आरोपांक दिल्ली ही जाप. दुसरो शो आणि तुम्ही ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हाजी ऍड केली आणि माझ्या नाटकाची ऍड केली म्हणून तुमकां सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. पूण पापियानो येतना बेजीक तरी अभ्यास करून येया मरे. म्हणजे तुमकां खर्चाची खबर ना, ती प्रेस कॉन्फरन्स कितें म्हणटा ती खबर ना, तुमकां आमुडले आनी तुमी आमडीत येयले अशें करूं नाका. कलाकार तुमी फाटीं कणो आशिल्ले कलाकार, तुमचो अभिमान आसपाक जाय एज अ कलाकार म्हणून. जें कितें खरें तें खरें उलोवपाचो असो तुमचे कडेन धाक आसपाक जाय. आनी अशा वेळार तुमी येवन कितें उलयता आनी पत्रकारांक कितें तुमी बुद्धू समजल्या. पत्रकार ते आमचे हुशार पत्रकार, तांणी तुमकां नाका शेवट करून सोडले ते सबंद गोंयभरांनी पळयल्या. जे खंयच्यान प्रतिनिधी येयल्ले पळय तांचे कडेन आनी तांचे कडेन सगळ्यां कडेन विनंती करता की हांव नाटक करताच थंय, पूण हांव कशे पद्दतीन नाटक करता तें पळोवपाक जाय जाल्यार मुजरत आयज येवचें. आमी तुमची सावंड सिस्टम आसतना भाड्याची हाडून कशी करता पळय ती पळोवपाक येवचें. आमच्या लायटीक कितें जाता भानगडी त्यो पळोवपाक येवचें. पड्डो जो आशिल्लो पळय पयलींचो दाट गडगंज ओपनिंग कर्टन तो काडून आतां ताजेर कसलो पड्डो घातला तो पळोवपाक येवचो. आनी कला अकादमीची जी दशा आसा पळय ती जर तुमी पावना आसत पळोवपाक कला अकादमी, जे पत्रकार परिशदेक बशिल्ले ते जे कलाकार म्हणून आसा तांणी जर पळोवना आसत जाल्यार मुजरत येवचें आनी ताज्या उपरांत खरें फट कितें आसा तें तुमी जुस्तीस करचो. कारण तुमी आयज लोकां कडच्यान लज केल्या पळय तशी लज आनी करून घेवं नाका. कारण कितें उलयतना निदान बेजीक तरी गजाली एज अ कलाकार म्हणून तुमकां खबर आसपाक जाय. गोवा 365 खातीर विल्यम रॉड्रिक्स आणि सानिका नागवेकर.